येयला तुमकां दाखयता हांव कित्याक येयला तें सांगता पयलें। हांव हिंगा झाड रोवपा येयला आनी हांवें ग्रो बॅग्स ऑर्डर करून दवरलेली रोवपा लागून, पूण हांवें दाखोवंकू नाय। सो आयज तुमकां हांव दाखयता आनी हांव झाडां रोयता तेंय दाखयता, ओके। आनी बाबा मुझ बारा नायरा येयलो हां, तेकाय मेळयता, ओके। सो फ्रेंड्स हेचो नायरा येयला, हांव आनी नायरा हाय कर बाबा। हॅलो फ्रेंड्स, हेचो हांवान नायरा घारिले आयज आनी दोगांय मेळोन आयज आमी रोयताय झाडां आनी दाखयता तुमकां ग्रो बॅग हांवें कितें ऑर्डर केल्याय ती। हेचे फ्रेंड्स हांवें ग्रीन कलर ग्रो बॅग्स ऑर्डर केले आनी 4 पीस येयले ते फ्लिपकार्टाचेर ऑर्डर केलाय। आनी हेचोय सायज हिचोय फ्रेंड्स दाखयता तुमकां। व्हडली काय सायज तितली व्हडली ना, म्हाका चड व्हडली नाका आसली कित्याक टेरस गार्डन म्हाका चड नाका मेळटा व्हडली। सो ही तेजी सायज आहा 12 बाय कितू तरी आहलोली, 12 बाय 12, ओके। सो 12 बाय 12 सेंटीमीटर कितें आहलो दिसता म्हाकाय सारको खबर ना। इट्स ही ऑर्डर केल्या सायज आनी भितर एशको आहा। आत्तां हांव रोयता, हांवें झाडां व्हडलें हाडनाय, हांव बेश्टे बी घालून रोयता। चिलीचे जावं मेलनाचे, मागीर आमगे हें कोण तें पंपकीन तेंची बी हाडले त्यो हांव रोयता, ओके। आनी तुमकां दाखयता। वेलकम टू माय चॅनल आनी इचो आयज आमी झाड रोयताय टेरसीची, हांव आनी आमगे नायरा आहा। सो फ्रेंड्स टेरसीचे चोवपाना आख्खे पावसा शाळ जाला आनी आमगे चोय वयर दाखय गो नायरा, झाड दाखय चोय हिंगा दाखय। सो फ्रेंड्स झाड चोय आमगेले हिंगा हेजें सायला झाड जाला आनी सगलो फ्रेंड्स दाखयता तुमकां मागीर हां। सगलें हें जालां पावसान सामकें शेक जालां, स्लीप जायन पडपा सारकें। आनी म्हाका हें झाड मेळ्ळां हाटल्या, हांव नको केसो तें। सो हांव रोयता आनी चोयता केसो तें आनी म्हाका चोय कितू गामेल ती चोय फ्रेंड्स थिंगा हाडल्या मातशें मात फोंडून घेवन येता हांव। आनी हें चोय नायरा चोय नायरा आनी आमी दोगांय आतां हाय आनी दाखयता तुमकां। आयज चड रोयना हांव, आयज दोनूय भाशेन रोयता आनी वयता फ्रेंड्स, कित्याक जावपाना उगोतूय जातलो बाबूय आहा न्हू। सो जाता तितू कोता आनी वयता आनी दाखयता तुमकां केसो रोयता तें हांव। हें म्हाका खबर ना, हें आमगे हाटल्यान जालोलें सो तें हांवें हाडलां, हांव नको। बट म्हाका दिसता तें केसो तरी तुम सांगाय फ्रेंड्स, केसो तें चोय आनी म्हाका सांगाय केसो तें कॉमेंट करून सांगाय म्हाका। हांव नको बट हें म्हाका दिसता केसो तरी सीड आहा, सो तेका सो फ्रेंड्स मुगे बोटां न्हू कट पडलो, नाकूड गेल मुगेलें झाडां न्हू बॅग घेवन येता आसतना मुगे बोटां नेदू गेले। सो मातयान बुरल्या कट करपा जाय, क्लीन करपा जाय। सो फ्रेंड्स हांव झाड बी रोयन येयली आनी तुमी म्हाका चोयलां हांव सारकें घामेलो बी आहा सारकें। आनी मुगे नाकपुडू गेलें फ्रेंड्स, पोती घेवन हांव ती येता न्हू जोडोली, सो मुगे नेलू गेलें। आनी आतां दोनूय बॅग रोयलाय आनी कित्याक म्हाका स्टेप्सांचें व्हरो म्हाका कास्तीक जावपा लागलो। सो नेक्स्ट टायम हांव कितें करतलें, ग्रो बॅग्स ऑन पयलें दवरतलें टेरसीचें आनी बकेटां घालून माती हाडटलें स्लो स्लो करून। तें तितू म्हाका धरून कास्तीक जावपा लागलो, ग्रो बॅग तें स्लीप जावपा लागोलें। सो मागीर हांव तेका लागून येयलें। आनी हें चोय नायरान म्हाका हेल्प केलां फ्रेंड्स, म्हाका मातशें तेणें मुगे विडियो तेणें मातशें काडले आनी म्हाका कितें कितें हाडून दिवपा वस्तू तेणें म्हाका हेल्प केलां। सो थँक्यू आं बाबा। आनी हें चोय जिवाकूय थँक्यू आं, कित्याक तेणें म्हाका हेल्प केलां। आनी मस्त्योय कोता एक सायडीक हाय कर जिवा, हाय कर हँड, आं वेरी गूड, हाय कोता आं सगळ्यांक तुमकां। सो फ्रेंड्स आमी आतां आनी मातशें रावन घरा वचपाची जालें, मुगे इतलें काम आहलोलें कित्याक हांव पयरीं क्लीन करून गेलो न्हू। सो आतां म्हाका क्लीन करपा नाका, आतां हांव भायर सरता आनी मातशें वगत रावतलें आनी मागीर भायर सरताय। सो म्हाका सांगाय आं, तें हांवें तुमकां तें झाड दाखयलें चोय तें बी अशी म्हाका खबर ना ती केसो ती हांवें बेश्टी रोयल्या, म्हाका सांगाय तुमकां खबर आहा जाल्यार। आनी मुगे देरान लिची झाड रोयलां आनी 2 सनफ्लावरा झाड रोयलां, तुमकां दाखयता हांव।
सो फ्रेंड्स हें लिची झाड सद्या तें आतां रोयलें न्हू सो लागलो ना सारकें आनी आमगे हिंगा जंगल जालो फ्रेंड्स तें मातशें साफ करून पडटलें आनी अशें सनफ्लावरा झाड रोयलां आमगे देरां आतां वयता घरा सो फ्रेंड्स आतां तेंचें घर वयता जालें आनी रान जालां सारकें सायडींतल्यान तें आमगे पोडना सायडीन उबरांगे पोटा आमगे ही सायडी पोटा फ्रेंड्स आनी वयताय आमी आतां घरा हां मागीर मेळटा तुमकां आमगे आयज चिबोड हाडलोलें आनी हेचे भयण काडटा सो फ्रेंड्स हेचे भयण मुगे हें चिबोड काडटा आनी सिजनल फ्रूट न्हू आतां पावसा स्टार्टींग ती आनी आमगे हाडलोले आमगे ती नेबर आहा न्हू ती इकताय सो ते मुगे तेंको घेयला आमी आनी अशें को बारीक कट करून साकर मान फ्रिजी घालून खावपाचें बरें लागता खावपाक सो फ्रेंड्स मुगे व्हिडिओ केसो दिसलो तुमकां लायक जाल्यार व्हिडिओ लायक कराय कमेंट कराय शेअर कराय आनी मुगे चॅनल सबस्क्रायब कराय.